आदले सरपंच आणि आदले जिल्हा पंचायत वांगडी सतीश शेटगावकर हांणी काँग्रेस पक्षात प्रवेश केला. प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकर आणि आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस अल्वारेस फेरेरा हांच्या उपस्थितीत तांचा पक्षात येवकार करपांत आयलो. तांच्या आगमनानं पेडणे वाठारांत काँग्रेस पक्षाक व्हड बळ मेळटले असो विश्वास गिरीश चोडणकर हांणी उक्तायलो. एसएससी केली, 12वी केली, मागीर जॉब घाल, पूण आयज तुम्ही पळयला देशांत कितें जाता. आता कॉलेज हाडटात, हांवें ओपोज केल्ले असेंब्लीन, प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी हाडटात, म्हणल्यार आमकां बिल फारीक करपाक थिंगा प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीन आमकां डिग्री दिवपाक. आता शिक्षण पेपर लीक जाता, पयशे घेतात पेपर ही विकपाक. एड्युकेशन तुगे एंट्री मेळपाक लाखांनी लाखांनी फारीक करूंक पडटा तुगे एडमिशन करपाक. आनी आतां खरें कितें जालां, आमगे देशूय विकता, गोंय विकता तें सोड, हे बीजेपीचे कार्य ते फकत आमचे देश विकपाक आमगे लोकांक विकपाक आनी आयज हांव आमचे अस्मिताय विकतले. देखून तुमी पळयात, काँग्रेस पक्ष आशिल्ले तेन्ना, काँग्रेस पक्ष गोंयांत आशिल्ले तेन्ना सरकार आमकां केन्ना भंय नाशिल्लो. लोक प्रायव्हेट जॉबाक वयताले, प्रायव्हेट जॉबाक आसून लोक जो तुमचा आमदार आशिल्लो, तुमचो सेवक आशिल्लो, तो आपले तुमकां सगळ्यांक विसरलो आनी तो दुसऱ्याच मार्गार पावलो. येते ते पावटी तुम्ही चिंतून वोटिंग करपाक जाय आनी तुम्ही एक तुमचो सेवक निवडून हाडपाक जाय. आमचे सभार कॅन्डिडेट आसा, कितलेशेच कॅन्डिडेट आसा. तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन विचारतले कोण असो बरो सेवक जावपाक शकता तुमचो, जो इलेक्शन जातकर तुमचो ब्रोकर जावपाना, तुमचे काम करतलो, असो एक बरो कॅन्डिडेट तुमकां सगळ्यांक विचारून आमी दितले. आनी म्हाका खात्री आसा, जो इतिहास तुम्ही 2017 घडयल्लो, 2017 अगदीच जवळ 16 ते 17 हजार मतांनी आमी हे सीट जिखलेले. मांद्रे मतदारसंघ 16,000 वोट्स घेवन, 16-17 वोट्स घेवन आमी जवळ 6-7 मतांनी मांद्रे मतदारसंघ आमी जिखलेले. करेक्ट. म्हाज्या कोतान ते वारे परते दिश्टी पडटा मांद्र्याक आनी ती लीड नक्कीच ह्या पावटी 6 ते 7 हजारा वयल्यान 10,000 पावतली. म्हाका मात्तूय दुबाव दिसता. त्या खातीर आमी जोमान काम करुया, सगळे एक जावन काम करुया आनी मोठे नेटान उमेदीन मुखार या. कारण 15 वर्सांचो बीजेपीचो दुष्ट सरकार गोंयांत राज्य करीत आसा आनी आमकां फक्त तेणी दुख्ख दिलां. आयज प्रमोद सावंतान कितें काम केलां धर जाल्यार आयज घरांनी ड्रग्स पावयल्यात, स्कुलांनी ड्रग्स पावयल्यात आनी ड्रग्स जेन्ना पावयतात तेन्ना एक पिढी कवर जाता. सांगपाक खोशी दिसता की पक्षान येयल्या उपरांत कितें धडपड आसतात आनी त्याच्या त्या धडपडीन म्हाका दिसता आमी एक नागोसवाडा बांदले. सर गिरीश फुड्या सांगता आमी गिरीशवाडा नागोसवाडा बांदले. हांगासर एक गणपतीचे हॉल आसलो आनी ताका ते पत्रे घालपाक जाय आसले ते हॉलाचे. आनी तेच्या कडल्यान म्हाका प्रपोजल येयल्या उपरांत आमी तें कामूय करून घेतलां. खरें म्हणजे आयज तुमकां आमी थंय व्हरपाक सोदता. तर काही कारणाचो ताका उशीर जालो उपरांत आमकां तें व्हरोंक मेळोना. पूण थंयच्यान आमी आमच्या ज्या कार्याची कितें ती सुरवात आसता, ती धडपड आसता ती आमी करपाक सुरवात केल्ली आसा. आमकां खूब बरें दिसता की काँग्रेस पक्ष हो खूब पयलीं पासून तो राज्य घडपी असो पक्ष आसा. खंय तरी कालांतरान ह्या पक्षाक फाटीं पडल्या भशेन जाल्ले. पण आता आमची जी सुरवात जाल्या ती आमचो मांद्रे मतदारसंघ गोंयाचो नंबर 1 पासून सुरवात जाता आनी आयज त्या पक्षांतल्यान आमी तेजो प्रवेश करतात. तेतून आमची प्रत्येकाची जबाबदारी आसा. आमच्या खबर आसा ह्या सगळ्यांचे आमकां सहकार्य मेळटलें आनी ते सहकार्य बरोबर घेवनूच आमकां आमी ज्या ज्या टायमार आमकां हेच्या बरोबर आमी मेळटा तेन्ना खुबशे गोश्टी आमकां कळटात की आमी कितले फाटीं आसात. आनी ते जर फुडें घेवन वयतलो जाल्यार आमकां घरा वचून काम करपाची गरज आसा. केवळ शब्दांनी काम जावचें ना, तर प्रत्येक घरा वचपाची गरज